एनिमेंटल द्वारा भी यहाँ कितले लुकसाण जालां आसतलें तुका सांगा खुर्च्यो गाड्या खुर्च्यो उजो लागला बाटल्यो म्हाका सांग कसो उजो लागलो तो शॉर्ट सर्कट जाले शॉर्ट सर्कट वयर उजो लागला म्हणटा आनी उजो लागला म्हणटा म्हाजें नांव रंजीत रामाव गांवकर हांव बोस्टोडचें गांवचो सरपंच आयज अकस्मात हांगा एक इन्सिडंट जालो उजो पेटलो हांगासर आकांताचे हेजेर उजो पेटलो शॉर्ट जाली शॉर्ट सर्कट जाली वयर लायनींग वायरीच आनी ते थंयसर गाड्याक जी शेड कशी बांदलेली टेम्पररी ताका उजो लागलो ताबडतोब आमी फायर ब्रिगेड जावं फायर डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी ताबडतोब ते येवन एडवान्स डिले करिनासतना येयले आनी तेंच्यांनी हो उजो आयज पालयलेलो आसा तेंची फ्रॉम सर्वीस फायराची हितून दिसता कित्याक नाल्यार आनीक खूब हानी जावपाची आनी हे जे गाडे आहा एक्चुली ते मुवेबल कार्ड पूण आयज कितें केलां लोकांनी हांगासर सांगलां आमी कितलेदां नोटिसी काडल्या तरी पूण आयकना आयज हांगासर शेडी बांदल्या ताका पक्का न्हू त्यो कश्यो टेम्पररी हेच्यो मल्लां बिल्लां हे घालून हे बीन घालून ताटपत्री बीन सो आमी तेंचेर एक्शन घेतले पंचायत थ्रू हें जाल्लेलें आसा कित्याक आयज हांकां लागून आतां वयरसून शॉर्ट जालें आनी तेजे हेजेर वायरसून शॉर्ट जालें आनी सकयल हेजेर पडोन उजो पेटलो आयज व्हडलो अनर टाळा हें फुडें आमी प्रिकॉशन मेजर्स म्हणून आमी तेंचेर एक्शन घेतले आनी मुवेबल कार्ड्स हे मुवेबलूच आसूंक जाय मुवेबल कार्ड्साचें सगळें तेंचेर एक्शन जातलें